जेसू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भवानो आनी भयण्यानो, आयज पयले वासाप नियाळ करतना म्हज्या मतीक उडासाक आयिल्लो तो याजाक मनदी बाप स्टॅन स्वामी 2021 मरण पावल्लो हो याजक तो जावन आसा. जेजुईत याजक उत्तर भारतांत आपणाचें मिसांव काम केल्लो याजक, प्रत्येक जावन आदिवासी लोकांच्या हक्कां खातीर झुजिल्लो एक नवार्दीक याजक जावन आसा. आनी ह्या याजकाचेर विविध तरांचे अपराध मांडून ताका कैद करून जैलांत घाल्लें आनी थोडीं वर्सां जैलांत वळवळ्ळो आनी निमाणें आस्पत्रेंत वळवळूनच मरण पावल्लो हो याजक जावन आसा. केवळ आदिवासी दुर्बळ्या लोकां खातीर वावर केल्लो आनी आपणा सरकाराक विरोध म्हणल्यार चिंतपान नॅशनल इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी NIA तांणी हाचेर अपराध घाल्ले आनी ताका जायते अपमान कर्ण म्हणल्या वरी जैलांत घालून ताचेर अपराध मांडून ताका कश्टिल्लो आनी निमाणें मरण पावल्लो हो याजक जावन आसा. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, कितले कश्ट आयल्यार, कितले संकश्ट मेळ्ळ्यार निमाणे घडये पर्यंत भियोवना. आपणाच्या जिविताच्या तत्वांक तो थीर रावलो आनी त्या तत्वां खातीर जीव दिवंक समेत तो फुडें सरलो आनी ताणें निमाणें आपणाच्या मार्तेरपणाच्या मरणा मारिपात आपणाच्या तत्वांक, आपणाच्या क्रिस्तांवपणाक, आपणाच्या याजकपणाक ताणें साक्ष दिल्ली तें घडीत आमी नियाळ करता. आनी आज मोगाळ भवन आनी भयणीनो, हाच्या पयल्या वाचपांत असलेंच एक घडीत तत्वां खातीर, भावार्था खातीर, सतानिती खातीर जिवीत दिल्ल्या एका व्यक्तीची काणी आमी आज पयल्या वाचपांत आयकली आनी ह्या वाचपाचो थोडो नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. हाच्या वाचपांत एक मालगडो व्यक्ती, 90 वर्सां प्राय असो एलेयाजर म्हणलो तो व्यक्ती, शास्त्र्यां मदलो तो एकलो जावन आसलो. आतां जुदेवांक आमी पळयता पोरण्या सोल्ल्यांत दुक्रामास खावंक आडवरलेलें. दुक्रामास एक अशुद्ध म्हणलें थंय चिंताप आसलें आनी केन्ना एक राय अधिकाराक आयलो आनी ताच्या आस्थानांत सगळ्यांनी हें अशुद्ध म्हणलें खान कायजय म्हणली परवानगी जाल्लेल्या वेळार ताचेत इश्ट, ताचेत मोगाचे जे कोण ताच्या लागीं आसले ताचे विरोधी जातात, दुस्मान जातात, दुक्रामास खावंक वत्ताय करतात आनी ताणें निमाणे पर्यंत थीर रावलो. अशुद्ध म्हणलें नियमशास्त्रा विरोध कितें आसलें, देवा विरोध कितें आसलें, भावार्था विरोध कितें आसलें तें करूंक तो फुडें सरलो ना आनी असो प्रतिफल जावन ताणें मराजय पडलें आनी आपणाचो जीव समेत दिवंक तो फाटीं सरलो ना. धैर्यान फुडें गेल्लो एक महान व्यक्ती, ताची काणी आज आमचे मुखार आसा. मोगाळ भवनो आनी भयणीनो, आनी ह्या व्यक्तीक कितें बरो सांगलें आयच्या वाचपांत सविस्तार तरान आमी आयकलें. तरी पूण ह्या वाचपाचेर नदर घालतना 3 संगत्यो हांव तुमचे मुखार दवरूंक हांव आशेतां. पयलें, वो व्यक्ती एलेयाजर ताच्या भावार्था विरोध खंयच्याय संगतेचें समर्थन करूंक तो रावोंक ना. भावार्था विरोध तो वचूंक आयको ना. ताच्या भावार्थांत तो थीर रावलो. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आनी त्या भावार्था खातीर एक धैर्यादीक व्यक्ती जावन मार्तेरपणाचें मरण मरोंक तो फुडें सरलो. मोगाचेनो ताचो भावार्थ अखंड एका निजा देवाचेर, ताची पातयेनी एका निजा देवाचेर अखंड आनी त्या पातयेनी विरोध, त्या भावार्था विरोध, त्या देवा विरोध वचोंक तो मौन करिना. मोगाचेनो आनी त्या खातीर मरोंक समेत तो फुडें सरता आनी ताका लागून एक विश्वासपणाचें मरण तो मरोंक फुडें सरलो. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आनी ताका ताच्या इश्टांनी जे कोण ताच्या सांगात आसल्यांनी कितें म्हळें, तूं दुक्रामास काही नाका, ताचे बदला तुज्यात घरा तुवें रांदलें एक मास हाड आनी हांगासर सगळ्या मुखार दुक्रामास खाता म्हणल्या बरें नटन गेल्या बरो आनी तुजो जीव वाचतलो. पूण तो तसो भावार्थ न्ही, ती ताची पातयेनी न्ही, ताची पातयेनी एका निजा देवाचेर अखंड पातयेनी आनी त्या देखून तसलें करूंक कितेंय तो फुडें सराना. आपणाचो भावार्थ जिवंत देवाचेर. मोगाळ भवन आनी भयणीनो,
पवित्र पुस्तकाचेर आमी नदर घाल्यार असलेत बावर्ती मनीस आमकां जायते जाण आसात. प्रत्येक जण बावर्ताचो बापूय म्हूण नांव वाडलेलो अब्राम. ताचें जिवीत देवाचेर अखंड पातयेनी कितलेय कश्ट संकश्ट ताच्या एकल्याच पुताक त्याग सॅक्रिफायस करूं आपोवन मेळ्ळ्या वेळार त्या बावर्तांत तो थीर आनी देवा खातीर कितेंय करूंक आपूण तयार म्हणलें अब्रामान दाखोवन दिलें आमी पळयता. तशेंच नव्या सोल्ल्यांत जायतीं गणितां आसात आमी पळयता आनी जेजून हर एक गणितांत त्या बावर्ताचें उल्लेख करून त्या व्यक्तीचो बावर्त वर्णन केल्लें आनी त्या बावर्ताक लागून तांकां बरेंपण लाभलें म्हणलें सांगलें. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज हें गणित आमी नियाळ करतना आमकांय आमच्या बावर्तांत थीर रावोंक, बावर्ता खातीर मोरोंक समेत मुखार वचोंक आनी बावर्ता खातीर खंयचेय कॉम्प्रोमायज ना. म्हजो बावर्त अखंड, म्हजो बावर्त म्हज्या सोमयाचेर आनी त्या बावर्ता विरोध हांव वेसो ना म्हणलो निर्धार करूंक आज आमकां आपोवणें आसा. मस्तबडी आमी पळयता बावर्ता खातीर आमी कितेंय कॉम्प्रोमायज करूंक तयार आसा, कितेंय समर्थन करूंक तयार आसा आनी त्या बावर्ता विरोध, देवा विरोध, जेजू विरोध वचोंक आमी तयार आसा. आमी मागिल्लें मेळोना, आमी सांगिल्लें मेळोना, आमी चिंतलें जावना आनी त्या देखून कितें मागा जाय. थोडे पडी असलीं जुजुबी आमी कारणां दिता. देवा विरोध वेता, काम आसा वा राटावळ मस्त आसा असलींनी बांदिता आनी देवाक दिवचो वेळ, देवाक दिवचो मान आमी दिवना आनी आमचो बावर्त अस्गत करून आमी घेता मोगाचें ना. पूण आमच्या बावर्तान थीर रावोंक एलियाजर हो व्यक्ती आमकां एक आदर्श जावन आसा मोगाचें. दुसरें, ह्या व्यक्तीच्या जिविताचेर आमी नदर घालतना ताचे जिवितांत देवाच्या तत्वांक आनी माऊल्यांक भरलेलें एक जिवीत जियोंक तो फुडें सरलो मोगाचें. आनी ताच्या जिवितांत ताकाच आनी ताणें पातयल्ल्या देवाक मोस करूंक, फोट उलोवंक तो तयार नातलो मोगाचें. सता खातीर तो जियेलो. सत म्हणलें तत्व ताच्या जिवितान उखोवन दवरलें आनी त्या सता म्हणल्या तत्वा खातीर तो मोरोंक तयार रावलो आनी सगळ्या ताच्या जिवितान देवाक विश्वासी जावन रावुल्लो तो निमाणे घडये पर्यंत देवाक विश्वासी रावोंक तो विसोन करता आनी आपणाच्या जिवितांत कसलीं तत्वां, देवाची तत्वां वा आपणाच्या जिवितांत कितेंय माऊल्यांक तो सण घालिना, सांडूंक तयार नातलो आनी अशें आपणाचें जिवीत देवा खातीर जियेलो. मोगाचें आमी क्रिस्तांवां, क्रिस्ताची माऊल्यां आमकां लाभल्यांत, क्रिस्ती माऊल्यांनी आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक आसा मोगाचें. आनी ह्या माऊल्या विरोध आमी वेचे न्ही मोगाचें. आमच्या जिवितांत क्रिस्ताची माऊल्या मोलां आमी पाळी जाय आनी त्या मारिपात क्रिस्ताक आमी साक्ष दी जाय. तें आपोवणें आमकां एकल्याक आसा. त्या देखून आमी आमच्या जिवितांत ह्या एलियाजरा भाशेन आमी देवाक विश्वासी रावो जाय मोगाचें. विश्वासपणाचें जिवीत आमी जियोंक आमकां आपोवणें आसा मोगाळ भवन आनी भयणीनो. त्या देखून क्रिस्ती माऊल्या, क्रिस्ती तत्वां आमच्या जिवितांत सांची न्ही, मोरा पर्यंत आमच्या जिवितांत ती पाळोवंक आमी प्रयत्न करचें, तें गरजेचें मोगाळ भवन आनी भयणीनो. आनी तिसरें एक लक्षण एलियाजराचें जावन आसा, ताचें आदर्श जिवीत सगळ्यांक एक देखी बरीत जिवीत जावंक पावलें मोगाचें. तो कितें म्हणटा, ह्या संवसाराच्या ह्या थोड्या दिसांच्या जिविता खातीर इतलीं वर्सां देवाचेर पातयेवन विश्वास दवरून जियेला आनी थोड्या वर्सांच्या आवका खातीर जर तर हांव म्हजें जिवीत हॉकडावन काडून गेलें जाल्यार फाल्यां तरणाटे कितें म्हणटले, हाळे इतलीं वर्सां जियेलो निमाणे घडये ताच्या फायद्या खातीर, ताच्या स्वंत आदाया खातीर ताचें माऊल्या, ताचें जिवीत सगळें ताणें सांडलें, त्याग केलें आनी तरणाटे देवा तावन क्रिस्ती माऊल्या तावन पयस वेतले आनी त्या देखून म्हजें जिवीत तांकां आदर्श जाय जाय, म्हजें जिवीत तांकां देखी बरी जाय जाय म्हणटा तो आनी त्या खातीर मोरोंक तो फुडें सरता. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमचें जिवीत आदर्श जावन आमी जियोंक आसा. सगळ्यांक एक देखी बरी जियोंक आनी प्रत्येक जावन देव बिरांतेन भरलेलें जिवीत आमी जियोंक आसा. एक मागण्याचो व्यक्ती जावन म्हजें जिवीत आमी बांदूंक आसा. हेरांक क्रिस्ताक दिता तसलो एक व्यक्ती जावन आमचें जिवीत आमी बांदून हाडूंक आसा. आनी प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्या बाळांक, आमच्या कुटुंबांतल्या युवा जनांक, आमच्या कुटुंबांतल्या
इतर सांद्यांक आमचे जिवीत एक देखी बरी जावंक आसा, एक आदर्श जिवीत आमी दिवंक आसा एलियाजरा भाशेन मोगाळ भवन आनी भयणीनो. आनी त्या देखून खंयच्याय कश्टा दगदांक, खंयच्याय समस्यांक, खंयच्याय पिडेक शिडेक आमी भियोवन आमचो भावार्थ आमचे पातयेनी आमी होगडावचे न्ही, बदलाक निमाणे पर्यंत थीर रावन आमी हेरांक आमच्या भावार्थाची एक देख दिवंक आसा, आमच्या क्रिस्ती मावल्यांची एक देख दिवंक आसा, आमच्या बऱ्या जिविताची एक देख आमी हेरांक आमी दिवंक आसा. आनी तांकांय एक बरें भावार्थी जिवीत, एक बरें क्रिस्ती जिवीत बांदून हाडूंक आमचें जिवीत उत्तेजन जाय आनी तसलें जिवीत जियोंक एलियाजर आमकां एक देख जावन आसा, एक आदर्श जावन आसा. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज ह्या वचपाचो पयल्या वचपाचो आज आमी नियाळ करतना आमी हर एकल्यांनी एक एलियाजर जावन प्रस्तुत समाजांत एक बरें जिवीत जियोंक आमी प्रयत्न करया. आनी प्रत्येक जावन आमचो भावार्थ तो अखंड आमी दवरया मोगाचें न्हू. कित्याक जेजून तो म्हणलें उतरां, तुमकां सासवाच्या काना तितलो भावार्थ आसा जाल्यार ह्या तुतीच्या रुखाक हांगा तावन उमटोवन दर्यांत वचून पड म्हण. आनी तें म्हणल्या बरी जाता. भावार्थाक खंयच्योय संगते असाध्य म्हणलें ना, भावार्था वरवीं सकड संगते साध्य मोगाचें न्हू. आनी भावार्थ आसा जाल्यार बरवसो वा भावार्थ निराश जायना, हें सत जावन आसा. तर देवाचेर अखंड भावार्थ जावन विश्वास दवरून एक विश्वासी साकरा भाशेन आमचें जिवीत बांदून हाडन आमी एक बरें देखीचे व्यक्ती जावन जियो. तसो सोमी आमकां कृपा आदार दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. आनी ती कृपा त्या सोमया तावन आमी जोन घेवया. आमीन.